हांव गरिबींतल्यान जर आयलां जाल्यार एक मातसो जर गरिबींतल्यान येवन मातसो वयर पावला, फायनान्शियल कंडिशन स्टेबल जालें जाल्यार आपल्यान आपूण कसो वयर आयलां ते दीस विसरपाक ना. स्वता म्हाजो फ्रेंडूच तुषार चिकोडीक पयलो न्ही, ताका गरज आसा, आमी सगळे कडेन फाटलीं 4 वर्सां सोदतात भोंवतात, पूण शक्य जायना. इतलेशें म्हणजे म्हाजें घर येवजण आसा ती दोतोरान आतां हाडल्या ह्या हाका, म्हणजे हेजो वर्थ इतलीं वर्सां आमची घरां इरेग्युलर. आमी भायर वचून पळयता न्ही, हांव भायर दुसरे कडेन टुरिजम हांवें पळयलां न्ही, दुबय सारक्या राज्यान गेल्यार व्हडलेशें कांय ना, बेश्टें व्हरता आनी वताक थंय दवरता आनी लाखांनी रुपया तुजे कडल्यान घेता. पूण तेंच दुधसागर इतलो सुंदर आहा, ही एक दुधसागरांतल्यान अख्खो मतदारसंघ पुसपाक. आतां आमी विचारता की तुमचें कितें मुखार प्लॅनिंग आसतलें, कोण चूप करून सांगना, कित्याक कॉपी पेस्टूय जावपाक शकता की आयडियासूय दुसऱ्या कडेन वचपाक शकतात. हांवें आतां म्हाज्यो कॉपी पेस्ट आयडिया बऱ्यो जर आसता न्ही जाल्यार म्हाजी इच्छा आसा की सगळ्यांनी कॉपी पेस्ट करच्यो. किंवा तुजो बड्डे निमतान तो एक बरो ड्रायव हातांत घेतलो म्हणटा तो ऑर्गन डोनेशन. सो कशें तुज्या लक्षांत आयलें की लोक आतां वेगळे वेगळे भशेन आपलो बड्डे सेलेब्रेट करता, पूण तुजो जो बड्डे आसा तो वेगळोच तरेन तुवें साजरो करपाचें हें केलां? बड्डे साजरोच न्ही, आमी बड्डे सेलेब्रेट करता, एक्चुली आमचें आयुश्य कमी जाता. आमी सेलेब्रेट कित्याक करप हें एक फावट लॉजीक आमकां समजना, पूण तेका जर एक खंयची कॉज म्हणजे कोणाचें जर बरें जाता, आपल्याकूय पुण्य मेळटा आनी दुसऱ्याचें जर बरें जाता जाल्यार असो एक खंयचो विशय घेवन जर बड्डे जर करत जाल्यार म्हाका दिसता तितून चड आमकां सूख मेळटलें, पुण्य मेळटलें. म्हणून म्हाका दिसलें की म्हाजोच एक मित्र आमचो हांगसोच गुड्डेमाळा वयलो, ताका जेन्ना ऑर्गनाचो इशू जालो, किडनीचो इशू जालो, तेजें नांव तुषार चिकोडी, तेन्ना आमकां दिसलें की ताका आतां ऑर्गनाक लागून सगळे कडेन सोदता, म्हणजे दिवपाक सोदता, म्हणजे तेजी आई ताका दिवपाक सोदता, पूण आजुनूय टेस्ट करून सगळो ब्लड रिपोर्ट, बाकीचे सगळे रिपोर्ट सगळे मॅच जावन जाल्यारूच तें शक्य आसा. सो इतल्या ऑर्गनाची कमतरता आसा. सो आतां हें ऑर्गन दिता आसतना आतां ऑर्गन आमकां जितें आसतना काय कोण दिवं शकना. मरतकीर आमची बॉडीची कितें जाता, आमी ती जळोवन उडयता, तेजे नंतर मेल्या नंतर कोण कोणाक यादूय करना. पूण तेका एक जर आमी एक पुण्याचें काम करत की मरतकीर आपली ज्यो गोश्टी उपयोग जावंक शकता त्यो गोश्टी जर आमी ते ऑर्गन जर डोनेट करीत जाल्यार तितलेंच आमकां पुण्य मेळटलें. आनी खूब जाणांक दिवपाचें आसता, असले गोश्टी कोणूच ना म्हणना. म्हणजे विचारलें जाल्यार हे सगळे लोकांक विचारल्यार 90% लोक म्हणटाले हय आमी मरतकीर आमचे दोळे आमकां जर दिवपाक शक्य आसा जाल्यार आमी कोणाक जर आपली दृश्टी मेळूं म्हणटले, किडनी कोणाक जर दिवपाक शकता जाल्यार दिवं म्हणटले. पूण कोणाक अवेरनेस ना, खबर ना, म्हणून हो प्लेज घेवप. आमकां तें रेजिस्टर करचें पडटा की आपूण मेले नंतर आनी आपूण जें डोनेट करतलो आनी आपूण जर एक्सपायर जालो जाल्यार इन्फॉर्म करपाक एक मनीस अपॉयंट करचें पडटा आनी तेजें रेजिस्ट्रेशन करचें पडटा. ह्यो गोश्टी आमकां रेजिस्टर केल्या नंतर IMA कडेन, इंडियन मेडिकल असोसिएशना कडेन तें रेजिस्टर्ड जाता आनी तें जालें बरोबर मरतकीर आमकां काय खबर आसना आनी आपूण काय तें सगळें पाठपुरावो तेजो करूं शकना, तें तिसऱ्यान कोणें करचें पडटा. ह्यो सगळ्यो ज्यो फॉर्मेलिटी आसा मातसो कॉम्प्लिकेटेड प्रोसिजर असो दिसता, म्हणून कोण भितर फुडें वचूना, करपाक जाय लोकांक. सो तो सुटसुटीत कसो जातलो आनी अवेरनेस ताचो कसो जातलो, म्हणून फाल्यां आमी सगळे जाण हांगा मॅक्झिमम हांव स्वता म्हाजे कितले ऑर्गन जे शक्य आसा तितले दिवपाची प्लेज म्हणून हे सगळे म्हाजे दिवचे ही हांव प्लेज घेतलो. आनी म्हाजे बरोबर कांय ना म्हटल्यार 1000 भुरगे किंवा बायलो जाणटे कोण आसतली ह्या ऑर्गन डोनेशन ड्रायवाक जे भाग घेतली ती प्लेज घेतली की मरणोत्तर आपले ऑर्गन आसा ते आपूण डोनेट करता. सो असो एक ड्रायव करता आसतना बड्डे जर सेलेब्रेट करीत जाल्यार बड्डेक व्हडले तुवें फटाके लायले आनी किंवा व्हडलो खर्च केलो तेजे पेक्षा हितून पुण्यय चड मेळटलें आनी सगळ्यांक सॅटिस्फॅक्शनूय मेळटलें आनी कोणालें तरी जिवन वाडटलें. म्हणून ह्या विशयान आमी वचपाचें अशें ठरयलें आनी ताका लागून हो फाल्यांचो 18 तारखेक सांजचे 7 वरांचेर सगळ्या लोकांक म्हाजें आव्हान आसा की ऑर्गन डोनेशनाक रेजिस्टर करपाक, प्लेज घेवपाक सगळ्यांनी ह्या कार्यक्रमाचो भाग जावचो. आमी पळयतात की तुजें जें समाजकार्य आसा तें वेगवेगळे भशेन तर सावड्डे मतदारसंघात चालूच आसा. सो तुज्यो ज्यो इनोवेटीव आयडियाज आसा त्योय लोकांक आवडटा. सो कशें येता तुमकां ह्यो आयडियाज अशें दिसता? समाजकार्य खूब जाण करतात, चालूय आसता, तशें काय स्पेसिफीक ताका एक पॅटर्न असो ना. केन्ना बसलेले कडेन दिसता की ह्यो गोश्टी करच्यो. एक म्हणजे आपूण जर मातसो हांव गरिबींतल्यान जर आयलां जाल्यार एक मातसो जर गरिबींतल्यान येवन मातसो वयर पावला, फायनान्शियल कंडिशन स्टेबल जालें जाल्यार आपल्यान आपूण कसो वयर आयलां
ते दीस विसरपाक ना. कश्ट खरें केन्ना पडटा तेन्ना पडटा. म्हाका खबर आसा की म्हाका पुस्तकां घेवपाक म्हाका पयशे म्हाजे कडेन नाशिल्ले. सो म्हाका कोण जर म्हाज्या फुडल्या वर्गांतलो कोण आसा पास जाला तेजी पुस्तकां म्हाका मेळटली काय ह्या आशेन हांव रावतालों. सो म्हाका खबर आसा की पुस्तकांची भुरग्यांक गरज आसता म्हणून. सो म्हाका दिसलें ताका लागून हांवें म्हाज्या शाळेन दुसरेचे भुरगे आसा तांकां सांगलें की तुमची पुस्तकां सगळीं दवरा की ती पयलींच्या भुरग्यांक कोणाक गरज आसा तांकां दिवया म्हणून. म्हाका खबर आहा न्ही म्हाका गरज आशिल्ली. सो ह्यो गोश्टी सगळ्यो एक्सपिरियन्सार एक दिसता की आमी तें भोगलां. सो म्हाका आतां हें जशें ब्लड ऑर्गन डोनेशनाचें सांगलें की हांवें स्वता म्हाजो फ्रेंडूच तुषार चिकोडीक पयलो न्ही. ताका गरज आसा आमी सगळे कडेन फाटलीं 4 वर्सां सोदतात भोंवतात पूण शक्य जायना. सो अश्यो आयडिया येता आसतना आमी तें एक्सपिरियन्स घेतलां. म्हाजे बरोबरच्या लोकां कडेन तें दोळे मुखार आमी पळयलां. त्या अनुभवांतल्यान सगळ्यो गोश्टी येता आनी तितूंतल्यान आत्मीयता एक आसची पडटा की हय बाबा ह्यो गोश्टी सॉल्व जावपाक जाय. तितूंतल्यान लोकांचे दुखणें आहा थोडेशें पयस जावंक शकता. आमी काडले ते दीस तितूंतल्यान भायर सरले कश्ट करून. पूण हेजो अर्थ बाकीचे लोक सगळे भायर सरले अशें ना. ते अजुनूय थंयच आसा. सो तितून तांकां कसो आदार करूं शकतलो. तितूंतल्यान आमी भायर सरतकीर आमी जर सक्षम जाले जाल्यार तितूंतल्यान तांकां आमी कशें आदार करूं शकतले. अशें करून ते बसले नंतर एक एक गोश्टी तकलेन येता. तितूंतल्यान कितल्यो सगळ्यो शक्य जातल्यो अशें ना. कितल्यो जाता तितल्यो आमी करपाच्यो. संकेत आर्सेकर सावड्डे मतदारसंघा कडेन कसो पळयता मतदारसंघ म्हणटा आसतना एक म्हणजे ज्योग्राफिकली व्हडलो मतदारसंघ. प्रत्येकान आपले परीन प्रयत्नय केलो हेजो विकास करपाचो. पूण आतां तुवें म्हटलें तशें नव्यो आयडियाज जग इतलें फास्ट फुडें पावता की तूं भायर सिटीन वचत न्यू यॉर्क वचत आनी आमची मुंबय वचत जाल्यार आमकां दिसतलें की आमी मुंबय आमची बरी सामकी सगळ्यात मोठी सिटी. पूण मुंबय परस न्यू यॉर्क कितले फुडें आसा, शांघाय कितले फुडें आसा अशें आमी लोक म्हणटा. दुबय सिंगापूर कितले फुडें आसा म्हणटा. जग खूब फुडें पावलां. सो आमी जर विकासाची पॅरामिटर जर आमी म्हटलो की आमी हॉटमिक्स घातलो फक्त आनी आमी सगळो विकास केलो म्हटलो ह्यो गोश्टी जायना. आजुनूय कितलेशे म्हणजे म्हाजें घर येवजण आसा ती दोतोरान आतां हाडल्या ह्या हाका. म्हणजे हेजो अर्थ इतलीं वर्सां आमची घरां इरेग्युलर आशिल्लीं. म्हणजे ह्यो गोश्टी आतां जावपाक ह्यो हरशीं 50 वर्सां पयलीं जावपाक जाय आशिल्ल्यो. आमचे स्वतंत्र जाल्यार आतां कितल्यो गोवा मुक्ती कितलीं वर्सां जालीं खूब पयलीं जावपाक जाय आशिल्ल्यो पूण आतां जाल्यो. कोणाचे म्हणजे गोंयान कमी आशिल्ले कारणान ह्यो सगळ्यो आयडियाज नव्यो नव्यो कितें कितें फुडें हर्डल्स येता ह्यो नव्या एजीक चड फास्ट कळटा. म्हणून म्हाका दिसता की आमी कोणें प्रयत्न करूना आसना. आमचे पयलींचे कोण आमदार मंत्री जावन गेले आसताले तेंच्यांनी आपलो पर्यंत प्रयत्न केलो. पूण नवे भुरगे येतकीर तेंच्यांनी जग नवें पयल्लें आसता. हें जेन झी म्हणटा पळय ताका खबर आसता म्हाका खबर आसची ना. हांव मिलेनियल्सान पडटा हांव जेन झीन पडना. सो म्हाका जेन झीक जें खबर आसा तें म्हाका खबर ना. म्हाका हांवें तेंचे कडल्यान जाणून घेवपाक म्हाजे थोडे तेंपान हांव जाणट्यान पडटलो. मागीर नवें जनरेशन येतलें ते आपलें म्हणून कितें घेवन येतले. त्यो सगळ्यो गोश्टी जेन्ना आमी हांगा हाडटले तेन्नाच आमी फुडें पावतले. ना जाल्यार आजुनूय असल्यो गोश्टी आसा कितलीशे गांवांनी आमचे रस्ते पावना. ही समस्या केन्नाची ही 100 वर्सां पयलींची आसपाक जाय. आज आसपाक जायना न्ही. इंटरनेट पावना ही समस्या फाटल्या आतां 10 वर्सांन सगळे कडेन इंटरनेट पावलें. अशें जर गांवांनी जर विशय उरल्या जाल्यार हेजो अर्थ तें जनरेशनल गॅप आहा तें आसा. म्हणून म्हाका दिसता जनरेशनल गॅप जर आमी फील करतलो जाल्यार तूं तेंचे बरोबरचो किंवा तेंचे बरोबरचो जावपाचो प्रयत्न तरी करपाक जाय. आतां आमच्या मुख्यमंत्र्यांक वर्सां 50 बट तो डेली तेजे जे आसपाव आसता तो भुरग्यां बरोबर आसतलो. डेली तेजो स्टाफाची एवरेज जर पळयत तुवें तेजे स्टाफ सगळे 30-35 वर्सांची एवरेज आसतली. तसोच हांवें पयलीं मनोहर पर्रीकर पळयलो तेजें तशेंच आसतालें. सो तुका भुरग्यां बरोबर रावलें तेंचे बरोबर तुजो आसपाव आसा जाल्यार तुका नव्यो आयडियाज नव्यो गोश्टी कळटा. सो म्हाका दिसता ह्या मतदारसंघान खूब रिसोर्सीस आसा. दूदसागर आसा. दूदसागर एक जर आमी डेव्हलप करपाक पळयत जाल्यार दूदसागरांतले एक दूदसागराच्यान अख्खो मतदारसंघ आमच्यान पोसपाक जाता. कित्याक आमी भायर वचून पळयता न्ही. हांव भायर दुसरे कडेन टुरिजम हांवें पळयलां न्ही. दुबय सारक्या राज्यान गेल्यार व्हडलेशें कांय ना. बेश्टें व्हरता आनी वताक थंय दवरता आनी लाखांनी रुपया तुजे कडल्यान घेता. पूण तेंच दूदसागर इतलो सुंदर आहा. एक दूदसागरांतल्यान अख्खो मतदारसंघ पुसपाक. पूण कांय ज्यो त्रुटी आसा त्यो चलो दूदसागरूच अशें म्हणना. आमचे कडेन हायवे आसा, आमचे कडेन रेल्वे आसा, आमचे कडेन काल्या सारकी व्हडली टेरेन आसा, मावंटेनियरींग टेरेन आसा म्हणजे जेचेर आमी रॉक क्लायबिंग करूं शकता. कांयच डेव्हलपमेंट म्हणजे ह्यो गोश्टी आसा तेच म्हणटा जेन्ना मायनींग बंद पडलें तेन्नाच्यान जो रोजगाराचो प्रश्न जालो सावड्डे मतदारसंघात तोच म्हणटा हांव की लोकांचोय डेव्हलपमेंट कशे तरेन व्हरपाचो हीच म्हणटालो. हय मायनींग एक खंयचेच आमी केन्नाय तांतयां एक हितून दवरना म्हणटा. कित्याक
ती एकामेका आपटून चड 2-3 कडेन दवरता, एक कडेन दवरपाना. दुसरें आनी एक एग्जाम्पल म्हणजे खंय भायर गेले जाल्यार पयशे आमी 3-4 बॉल्सांनी दवरता. म्हणजे चुकून पडले चोरले कितें जालें जाल्यार बाकी 2-4 कडेन दवरले जाल्यार 3 कडेन बाकीचे सेफ करून एक कडले वचूं अशें म्हणून. सो अशेंच खंयच्याय फायनान्शियल आमी जेन्ना प्लॅनिंग करता तेन्ना अशेंच आसता. मायनिंगेचेर एकूच डिपेंड रावले आमी. रिसोर्सीस तुका आनी 4-5 सांगले हांवें. सो ते 5 रिसोर्सीस जर सगळे चालू उरलेले, मायनिंग जर थोडे ते बंद पडलें काय फरक पडनाशिल्लो लोकांचेर. जर हें सगळें चालू आसा जाल्यार फरक कित्याक पडलो. बाकी कडेन आमी कांयच करूं नाशिल्लें. मायनिंग बंद पडटकीर आतां कितें तरी करपा जाय म्हणून त्याचे नंतर त्यो रिसोर्सीस उबी जायना न्ही. तोच गॅप जो 10 वर्सांचो म्हणे आमी गॅप तेन्ना तरी कितें तरी जावपाक जाय आशिल्लें म्हणटा. ह्यो गोश्टी खूब जावपा जाय आशिल्ल्यो. खूब जाणांनी प्रयत्न केले पूण जितल्यो जावपा जाय तितल्यो जावना. हांव फाटले 20 वर्सान हांवें खुबशे प्रदेश दुसरे पळयले. हे 20 वर्सान म्हाका दिसता की म्हाज्या मतदारसंघान पोटेन्शियल खूब आहा आनी खंयच ना इतलें पोटेन्शियल आहा. इतले रिसोर्सीस आनी खंयच ना. पूण फाटले 20 वर्सान ज्यो गोश्टी बाकीच्या खुबश्या प्रदेशांनी किंवा बाकीच्या मतदारसंघांनी ज्यो जितल्यो फास्ट फुडें गेल्या पळय तितल्यो हांगा वचूना ते वचपाक जाय आशिल्लो. प्रयत्न केला आसतलो. हांव तांच्या इंटेन्शना बद्दल काय म्हणना, बरें आसतलें इंटेन्शन. पूण प्रयत्न करपाचो पॅटर्न चुकलो आसतलो. जे फास्ट जावपाक जाय आशिल्ल्यो त्यो जावना. त्यो कितल्यो फास्ट आमी करूं शकतले तेचो आतां फुडें आमी प्रयत्न पण आतां आमी विचारता की तुमचें कितें मुखार प्लॅनिंग आसतलें कोण चूक करून सांगना कित्याक कॉपी पेस्टूय जावपाक शकता की आयडियासूय दुसऱ्या कडेन वचपाक शकतात. हांवें आतां म्हाज्यो कॉपी पेस्ट आयडिया बऱ्यो जर आसता न्ही जाल्यार म्हाजी इच्छा आसा की सगळ्यांनी कॉपी पेस्ट करच्यो. हांवें संस्कृती उत्सव हांगा केलो. हांगा कांय ना म्हटल्यार 50 स्टॉलां आशिल्लीं. 50 स्टॉलांनी 50 ग्रूप सेल्फ हेल्प ग्रूप आशिल्ले, इंडिविज्युअल कोण सगळ्यांनी जोडले. तोय कोणी कॉन्सेप्ट कॉपी करपाचो प्रयत्न केलो. हांवें हांगा स्टाफ सिलेक्शनाची एग्जाम हांगा सुरू केली. तें अरे कॉपी करपाक हांव आनी कितल्योश्यो आयडिया दिता. कॉपी करीत रावा. म्हाका बरें दिसतलें. म्हाजी आयडिया जर आनी लोक कॉपी करता आनी म्हाका खबर ना म्हाजी आयडिया इतली बरी आसता. सावड्डे मतदारसंघ मुखार पावतलो. आवडटेच कित्याक कोणूय करच्यो पण मुखार पावतलो. मागीर हांव एकलो सगळे कडेन पावूं शकना न्ही. पूण म्हाका प्रावड फील जाता की म्हाजे आयडियाज लोकांक आवडटा. सो आनी खूब आयडिया दिवं शकता. जितून मतदारसंघ फुडें वतलो, गोंय फुडें. आतां हांवें आतां तुका आयडिया सांगल्यो. येदें व्हडलें काल्यां हांव तुका जाल्यार व्हरून दाखयतां. रॉक क्लायमींग करपाचे लोकूच वेगळे आसता. ते हांगा येवन रावतले, हांगा तांकां एकोमोडेशन, हांगा जेवण, हॉटेल, सगळ्यो गोश्टी ज्यो जाय पडटल्यो तें सगळें इकॉनॉमिक्स. काल्यां गांव एक अख्खो कांयच करपाची गरज ना, तेजेरूच जगतलो. येदो व्हडलो प्रोजेक्ट. आतां हांवें आयडिया सांगली. हांव काय आत्तां करचो ना न्ही. हांव काय आत्तां त्या पोजिशनार ना करपाच्या. फुडें केन्ना देवान हें दिल्यार करुया. करुनी कॉपी न्ही. म्हाका दिसता करची म्हणून. अशें आयडिया आनी म्हाजे कडेन खूब आहा. बसत जाल्यार हांव खूब लोकांक आयडिया दिवं शकता. देव बरें करूं. एनवेज तुका वाडदिवसाच्यो हुनूनीत परबी. थँक्यू.